खंयचेंच खंडणीचें प्रकरण ना, आपलें सरकार क्लीन, मुख्यमंत्री उलयलो. पीएमओक कोणी चीट धाडल्या ताची चवकशी जातली, चिटयेची सत्यता तपासतले, डीजीपीक ऑर्द. फुडल्या 2 वर्सांत पणजे शार सोलार सिटी म्हण जाहीर करपाचें सरकाराचें टार्गेट, मुख्यमंत्र्याची घोशणा. पणजेंत लागता 80 मेगावॅट पॉवर, सोलार पॅनल बसोवंक करतले सक्ती. पयलेच खेप 12 तालुक्यांनी एकाच बरोबर प्रशासन लोकांचे दारी. 12 तालुक्यांनी 12 मंत्री अधिकारी लोकांच्यो तरेतरेच्यो मागण्यो, तरेतरेचे इशू, आश्वासनां दिवंक दीस गेलो. नागवा जंक्शनार रेंट कॅब आनी स्कुटरीचो अपघात, भुरग्यांक स्कुलांत पावयतना बापूय जॉन डिसुजा गेलो, भुरगीं जखमी. रेंट कॅब चलोवपी गुजरातच्या ट्युरिस्टाक धरलो. पद्मभूषण आदलो गोंयचो मुख्यमंत्री सर्गेस्त Parrikar, architect of modern Goa, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान पुण्यतिथीक काडली याद. मिरामार समाधीचेर पर्रीकाराक आर्गां. राहुल गांधी राष्ट्रविरोधी टूलकिटाचो अजीव वांगडी, बीजेपी अध्यक्ष नड्डाचो आरोप. लोकशाहीचेर उलोवपी बीजेपी खातीर राष्ट्रद्रोही, काँग्रेसीची जाप. मोदी सरकार अदानी आड काँग्रेसीचे संसदे भायर गांधीजीच्या पुतळ्या कडेन धरणे. अदानीच्या प्रकरणात काँग्रेस मागता जेपीसी. फातर्प्यां वात्यां धरलो बिबटो, राना खात्यान सापळो लावन उखल्लो. वाठारांतली सुणी माजरां उखलता म्हण कितले दिसूच जाल्ले बिबट्याची दहशत. म्हादय वाठारांत म्हादय अभयारण्याक वाघ्र वाठार जाहीर करचो, सेव्ह म्हादय सेव्ह गोवाची मागणी. पंचायती आमदारांनी ठराव घेवचे, जागृतीक काडटले मतदारसंघांनी रॅली. नागरी पुरवण मंत्री रवीची पणजे सिव्हिल सप्लायच्या गुदांवाक अकस्मात व्हिजीट. गुदांव बंद, गेलो कचेरींत, स्टाफ मोजलो, स्टाफ मायज आसल्यार खंय ट्रान्सफर. देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 796, ऍक्टिव्ह केशी 5026, गोंयांत नव्यो 19 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 68. महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगणा, केरला, तमिळनाडू आनी गुजरातांत कोविडाच्यो केशी वाडटात. लक्ष दियात म्हूण आरोग्य मंत्रालयाची राज्यांक खबरदारीचे निर्देश. जीपीसीसी आनी काँग्रेस पक्षाचे एकाच प्रकरणात वेगवेगळे अपात्रताय अर्ज बरोबर न्ही, अपात्रता याचिके वरवीं चेपण हाडपाचो प्रकार, जी8 आमदारांची हायकोर्टांत जाप. पाकिस्तानाचो आदलो प्रधानमंत्री इम्रान खानाचो अरेस्ट वॉरंट इस्लामाबाद कोर्टान केलो रद्द. इम्रान खंय कोर्टांत सुनावणेक रावतलो हजर. इम्रानाक धरपाक येयल्ल्या पुलिसांक कार्यकर्त्यांनी केल्ले जाम. पोन्ने पेन्शन येवजणे खातीर सरकारी कर्मचाऱ्यांचें आंदोलन बेकायदेशीर, महाराष्ट्र सरकाराचो बॉम्बे हायकोर्टान दावो. कोर्टान लक्ष दिवचें म्हण मागणी. बीजेपी राजकारणात बरेच तरबेज, राहुल गांधीन गैर कांयच लोक ना, ताणें माफी मागची म्हण बेठोच बोवाळ, माफीची गरज ना, काँग्रेस खासदार शशी थरुराचो राहुलाक तेंको. पीएमओचो स्टाफ म्हूण सांगून जम्मू काश्मीरांत झेड सिक्युरिटीची भोंवडी करपी गुजरातच्या किरण पटेल ह्या तोतयाक धरलो. हॉटेलाच्या सुरक्षेचें इन्स्पेक्शन करपाच्या नांवान 2 दीस मारली मजा. लिकर पॉलिसी केशींत रोज एव्हेन्यू कोर्टान आपाचो दिल्लीचो आदलो मुख्यमंत्री मनीष सिसोदियाची ईडी कस्टडी 5 दिसांनी वाडयली. मनी लॉन्ड्रिंग जाला, ईडीचो दावो, सोदता सिसोदियाचो फोन. एटीके मोहन बागान आड बेंगलुरू एफसी आयएसएल फायनल आज फातोड्ड्या स्टेडियमार. पयलेच खेप ट्रॉफी उखलूंक एटीके उत्सूक, बेंगलुरू दुसरे फावट चॅम्पियन जावंक ग्रावंडार. टेस्ट वर्ल्ड कपाच्या फायनलीक फुडल्या म्हयन्यांत टीम सिलेक्शन. सुत्रां म्हणटात जखमी श्रेयस अय्यर चड करून भायर. हार्दिक पांड्याक मेळूं येता संद. लोकेश राहुल टिमीत उरतलो.